Sogles colet sotam tuka Dikutentana Karzat leut kasorta Aici de sace sorbozo Tuka donia te betoita Isa fantoru tentana Karzat leut kasorta Aici de sace sorbozo Tuka donia te betoita सगल्यांक तुमकां ह्या आयचे पवित्र मिसाचे भेटेक तुमकां मायेमोगाचो येवकार. आमची सगळीं इंतेसांवां आमी घेवन आयल्या भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या पांयां पिडेवंतांक आनी कश्टावतल्यांक भेट करप म्हणल्यार एक दयाळ कोरणी. ही कोरणी शुभ वर्तमानाच्या काळजांत रिगलोली आसा. कश्टावतल्यांक पिडेवंतांक पेकवणी बुजवण आनी तांचो भावार्थ वाडोवंक जेजू तांचे शीं गेलो आनी आमकांय शिकयलें. जेन्ना आमी कश्टावतल्यांक भेट दिता तेन्ना आमी तांच्या जिवितांत उजवाड हाडटा आनी ती एकसुरी नात म्हूण तांकां खात्री दिता. मिसाचे भेटेक तयार जातना सान फ्रांसीस शावेराचे मजतीन दुसऱ्यांक पेकवणी आनी बोरवांचो दिवपी बुजवणेचो सांगात दिवपी देवाचे दूत जावंक खतखतायेन मागुया. ही कल्पना मनान धरून हे पवित्र मिसाचे भेटेंत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. दूख धरून देवा लागीं आनी एकामेकांताय बोगसणें मागुया. हात जोडून सगळीं खालतिकायेन म्हणया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच आंकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं. सगळीं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थूया. मोगाळ बापा, तूं मोयपासान फावो करताय तें आत्मीक ओकोत ओदीक आमकां लाभच्याक कोतकोतीत ओत्रेकांनी हे पवित्र रितीचो आमी फोळ काडचो म्हूण तुजी खुशी. तर आमचीं काळजां तुज्या पवित्र आत्म्यान चड आनी चड बोर आनी उर्बेवंत कोर. हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. दानियेल प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप.
बाल्ताजार राजान आपल्या उंच कुळाच्या मनशाक एक जेवण दिलें. 1000 लोक जेवणाक आयलो आनी ताचे सांगाता तो सोरो पियेलो. सोऱ्याच्या नादार बाल्ताजारान आपल्या सोर्दांनींक, आपले पोतिनींक आनी ओगपोतनींक पिवचे खातीर नाखबुदांदारान ताच्या बापायन हाडून लायलेलें जेरुसालेचे देव मंदिराचे पवित्र स्थानांतलें लुटून हाडलोलें भांगाराचीं आयदनां घेवन राजा, ताचे सोर्दार, ताची पोतिनी आनी ओगपोतिनी सोरो पियेलीं. ती सोरो पियेलीं आनी आपल्या भांगाराचे, रुपयाचे, पितुलीचे, लोखणाचे, लाकडाचे आनी फातरांचे देवाक तांणी वाखाणलो. ओचित एक मनशाच्या हाताची बोटां दिश्टी पडलीं आनी न्हीद दिवा आसतनान फाटल्यान राजमहालाच्या घराच्या सुण्यांचेर बरोवंक लागलीं आनी बरयतालो तो हात राजाक दिश्टी पडटालो. राजा दवो फूल जालो आनी हुस्के भरीत चिंतनांनी बुडलो. ताच्या पेंगटाक सांदे दील जाले आनी ताचे दिमयो कडकडूंक लागल्यो. राजाच्या फुड्यान दानियेलाक हाडलो. राजान दानियेलाक विचारलें, म्हज्या बापायन तो राजा आसलो तेन्ना जुदांतान जुदेव निर्वासिती बरोबर दानियल म्हूण हाडलोलो तो तूं मूं? भोव पवित्र देवाचो आत्मो तुजे सोवे आसा म्हूण हांवें आयकलां आनी तुजी बूद आनी गिन्यान आमी ओजापाची जाणवाय सगल्यांक दिसून आयल्यात म्हूण हांवें आयकलां. तुज्या सपनाचो अर्थ सांगूंक आनी प्रश्न सुतावे करूंक जाता म्हूण म्हाका सांगलां. देखून हें बरोवप वाचपी जाल्यार आनी ताचो अर्थ म्हाका सांगशी जाल्यार हांव तुका जांबळें आंगोस्त न्हेसयतलों आनी तुज्या गळ्याक एक भांगाराची सळपळी घालतलो आनी राजान तूं 3ऱ्या पांवड्यार आसतलोय. दानियेलान राजा मुखार उलोवन म्हणलें, तुजें देणें तुकाच दवर आनी तुजें इनाम दुसऱ्यांक दी. तें घेनासतना हांव राजाक बरोवप वाचूंक दाखयतलों आनी ताचो वरतूय फोडून सांगतलों. सर्गीच्या दोनयाची तुवें परिक्षा केली. ताच्या मंदिराचीं आयदनां तुवें तुजे मुखार काडलीं आनी तीं आयदनां तुजे सोर्दार, तुजे पोतिनी आनी ओगपोतिनी पियेलीं. जांकां दोदोर ना आनी आयकूंक येना आनी कांयच समजूय ना त्या भांगाराचे आनी रुपयाचे, पितूलचे आनी लोखणाचे, लाकडाचे आनी फातरांचे देवाक तुवें वाखाणलें. पूण जो तुजो प्राण आपणाचेर हातान आसा, सांबाळटा आनी जाचे स्वाधीन तुज्यो वाट्यो आसात, त्या देवाक तुवें मोहिमा दिवंक ना. ह्याच पासत ताणें हो हात धाडला आनी ह्याच हातान हीं उतरां बरयलेलें आसा तें हें मेना मेना तेकाल आनी पार्सीन. ह्या उतरांचो अर्थ तुका ह्या उतरांचो असो मेना म्हणजे देवान तुका राजाचे दीस मेजल्यात आनी ते शेवटाक पावयल्या. तेकाल म्हणजे तुका तागडेन घालून जोखला आनी तुज्या वजनांत उणाव आसा. पार्सीन म्हणजे तुज्या राजा दोशेन करून मेदिना आनी पारशी लोकांक दिल्या. देवाचें उतर हें आमचो जबाब जावन दी. ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणांक. सगलीं म्हणुया, सूर्य आनी चंद्रिमा सर्वेस्पराक वाखाणटा. ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणांक. मोलबाच्या नोकेत्रांदो सर्वेस्पराक वाखाणात. ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणांक. जबाब, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणांक. पावसा पावसा दोवा दोवा सर्वेस्पराक वाखाणटा. ताका मोहिमा दियात, मान दियात
सासणांक सासणांक वाऱ्या वाऱ्या पोवना जोडप्या सर्वेस्पराक वाकाणटा ताका मोहिमा दियात मान दियात सासणाच्या सासणांक सोबाब ताका मोहिमा दियात मान दियात सासणाच्या सासणांक उज्या उज्या दोगा दोगा सर्वेस्पराक वाकाणटा ताका मोहिमा दियात मान दियात सासणाच्या सासणांक हिवा हिवा गोरमी गोरमी सर्वेस्पराक वाकाणटा ताका मोहिमा दियात मान दियात सासणाच्या सासणांक जबाब ताका मोहिमा दियात मान दियात सासणाच्या सासणांक शुभ वर्तमानांक सगळीं उबी रावया. Alleluia, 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 alleluia. सुमी म्हणटा मोरो पर्यान विस्वाशी राव आनी हांव तुका जिविताचो मुकूट दितलो. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें पूण हें सगलें जावचे आदीं म्हज्या नांवा खातीर तुमच्या आंगार हात घालतले तुमकां देवस्थानाच्या आदीन करून बोणकुणीन घालून राजां आनी राजपालांच्या फुड्यान ओडून व्हरून तुमकां दुमाळो दितले. स्वताची गोवाय दिवंक हो तुमकां सोयेक जातलो. म्हणटूच कसलो परतिपाळ करचो तो आदीं फुडें तुमी चिंतचें न्हय म्हूण घोट मनान दवरात. तर हांव तुमकां अशी जीब आनी जाणवाय दितलो की ती आडावंक आनी तिचेर परतें उलोवंक तुमच्या सगल्या दुस्माना कडेन घडचें ना. तुमचो आवय बापूय भाव भयण सोयरी दायरी इश्ट मीत तुमकां धरून दितलीं आनी तुमच्या भितरल्या कांय जाणांक जिवेशी मारतलीं आनी म्हज्या नांवा पासत सगलीं तुमचो द्वेस करतलीं. पूण तुमच्या माथ्याच्या एका केंसाचो लेगून नाश जावचो ना. तुमचे थिराये उद्देशी तुमी तुमचें जिवीत सांबाळटल्यात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयचो विशय आमच्या क्रिस्तांवांचें काकलुतीचें काळीज उक्तावूंक आमकां उलो कोत्ता. पिडेवंतांक भेट दियात आनी तांच्या जिवितांत बोरवाशाची कीट पेटोवया. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या संवसारांत आमकां बोरवांचो चड गरज. कित्याक खंयच्याय जाग्यार तुमी पळयल्यात जाल्यार निराशीपण आमकां दिश्टी पडटा. जावं आमच्या घोराब्यांनी, जावं आमच्या समुदायांत, जावं आमी काम करता थंय, आमच्या हॉस्पिटलांनी, खंयच्याय जाग्यार पळयत जाल्यार आमकां निराशीपण दिश्टी पडटा. आनी ताका लागून आमकां सगल्यांक दुसऱ्यांक बोरवांचो दिवंक आमकां गरज. आयच्या विशयाचेर आमच्या नियाळाक थोडो आदार दिवंक एक काणी तुमच्या मुखार हांव दवरूंक सोदतां. एक जाणटो कांय दुयेंसाक लागून हॉस्पिटलांत आसलो आनी थंय बेडी सायडीक एक कोदेल दवरूंक ताणें मागलें. आनी ताचे धुवेन एक दीस म्हणलें, डॅडी, ही कोदेल, ही खाली कोदेल बेडी सायडीक कित्याक दवरल्या? तिचेर कोण कांय बसना. तेन्ना ताच्या बापायन एक आमरकूच आसो दिलो आनी ताणें म्हणलें, बाये म्हजे, एकदां पादेगारान शेरमाव सांगलेलो की मागणें करप म्हणल्यार
जेजूशी आमी उलोवप, तो जेजू आमच्या सांगाता बसता आनी तो सगलें आयकता. तर म्हजे बाये, जेन्ना म्हाका एकसूरपण भोगता, जेन्ना म्हाका भिरांत दिसता, तेन्ना हांव एक कोदेलीक वळोन म्हणटा, जेजू तूं आसाय मो. आनी तेन्ना सगलें म्हजें भिरांत, सगलीं म्हजें एकसूरपण हांव ताका शेअर करता, हांव ताका सांगता. आनी तेन्ना म्हज्या आत्म्यांक शांती भोगता. आनी थोड्या दिसांनी तो जाणटो मेलो आनी जेजूच्या खांदार आपली तकली धरून सोंपलोल्या भाशेन ताची तकली त्या कोदेलीर सोंपल्या उपरांत ती मेळ्ळी. तर म्हज्या भाव भयणीनो, ह्या मनशाक ताच्या आत्म्यांक शांती कितकोन मेवली काय. त्या वखदांनी म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, ते जेजूचें आसनें ताका मेळ्ळें आनी तें ताका शांती मेवली. तर हीच शांती, हीच जेजूची शांती आमी पिडेवंतांक भेट करूंक येता तेन्ना हीच शांती आमी तांकां दिवंक पावता. हें जेजूचें आसनें आमी तांकां दिवंक पावता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी जेन्ना पिडेस्तांक भेट कोत्तलीं जाल्यार आमी खालती जावंक गरज, आमी ल्हान जावंक गरज. कित्याक आयच्या पयल्या वाचपान आमकां होच संदेश मेळटा. आमी जेन्ना गोरवान भोंवता, पदवेन भोंवता तेन्ना आमचें निसोणटोन जाता. तो राजा आख्खो गोरवान भरोन, पदवेन भरोन देवाची भिरांत नासली ताका. आनी ताणें देव मंदिरांतलीं आयदनां घेवन ताणें बोश्टायलीं. आनी ताका लागून देव ताका बरोवन सांगता, तुजें निसोणटोन जातलें, तुजे दीस मेजलोले आसा, तुजें राजवट सगली फुट्टली. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकां आयज खालती जावंक आनी पिडेवंतांक भेट करूंक आयज आमकां उलो आसा. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमच्या जिवितांत येतोले कोश्ट, दुमाळे, भिरांत हें सगलें सांगता. पूण आखरेक तो म्हणटा, निमाणे कोडे पासून कोण थीर रावतात ती सासणाचें जिवीत वेंग मारूंक पावतलीं. जायतीं आमकां पिडेस्त लोक आमकां एक प्रेरणा जाता. कित्याक आमी जंय बरीं आसात तीं जायते फावटी निराशी आसता. पूण तीं पिडेस्त लोक, तांच्या जिवितांत कोश्ट आसात तरी पूण तीं खुशाल आसतात, तीं दिसतात. एके भाशेन जेजू सांगता ते भाशेन आपल्या कोश्टां पासून ती जेजूचेर बोरवांसो दवरतात, जी जेजूचे थीर आसतात. तर आमी तांची देख घेवंक गरज. आनी आयज आमी सांत फ्रांसिसाच्या नोयनाक आसाव आनी आमी जाणाव सांत फ्रांसीस आपलें जिवीत पिडेवंता पासत खोरचिलें. जेन्ना तो पाद्री जाल्लो त्या वर्सा वेनिसाच्या गांवांत हॉस्पिटल ऑफ द इनक्युरेबल्स, त्या हॉस्पिटलांत तो आपलें मुण्यारपण चलयतालो. आनी थंय सगल्या पिडेवंताची तो सेवा करतालो, तांचे गाय धुतालो आनी मेले उपरांत तांकां फोंडान पुत्तालो. तर आमच्या सांत फ्रांसिसाच्या पावलांनी चलतना आमी आमच्या जिवितांत कितें घेवंक गरज. पयलें म्हणल्यार आमी दरेकलीं देवाचीं भुरगीं म्हूण आमी ओळखूंक गरज. आमच्या पिडेवंतांक मान आनी रेस्पेद दिवंक आमी शिकुया. ही आमची पिडेवंती आमकां कांयच फायद्याची न्हू. तेंचें आमकां कित्याक पडलां. जायते फावटी ही आमची गोत जाली आसतली. पूण आमी सगलीं देवाचीं भुरगीं. आमकां प्रतिश्ठा आसा, डिग्निटी आसा. कित्याक देवान आपल्याच सारक्याची आनी आपल्याच रुपाची आमकां सगल्यांक घडल्यांत. तर आमच्या पिडेवंतांक आमी मान आनी रेस्पेदान लेखुया. आनी दुसरी म्हत्वाची वस्त म्हणल्यार आमच्या विशयांत आमकां मेळटा. गरिबांक, पिडेवंतांक आमी भेट दिवया आनी जाता तो आदार तांकां दिवया. कित्याक ही जावन आसा एक दोयाळी कोन्नी.
आनी ही कोन्नी आमकां स्वर्गार वचूंक आदाराची जाता. एक म्हणल्यार आमकां फायद्याची पडटा कित्याक आमी स्वर्गार वचपाक आदार दिता. आनी दुसरें म्हणल्यार ही भेट पिडेवंतांक एक बोरवाशाची कीट पेटयता. जायते फावटी जिवितांत एक सुरपण ती भोगतात, कोश ती भोगतात, पूण जेन्ना आमी भेट दिवंक वेता तेन्ना तांच्या तोंडार हांसो येता. हें जिवीत जिवंक तांकां खुशालकाय भोगता. निराशीपण फाटीं उरता आनी बोरवासो फुडें. तर हेंच करूंक जेजूची आमकां जेजूचो आदार आमकां सगल्यांक मागुया. जो जेजू सगल्या पिडेवंतांक बरो करीत गेलो, तांकां बोरवासो दिलो, तो जेजू ह्या आल्तारार येतलो. तो ताचीच कृपा आमकां सगल्यांक ह्या मिसा भेटेंत मागुया. उबी रावया. भयणी भावांनो, देवाचें उतर आमी आयकलां. आमचो भावार्थ जिवो जाला. ह्या भावार्थाचो जबाब आमची मागणी आमी भावार्थानच देवा मुखार दवरुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी तोरेकवार पिडेक लागून कोश्टवतल्यांक आपले पोरगोटणे उतरां आनी सेवे वरवीं पेकोवणी दिवंक तांचो बोरवांसो आनी भावार्थ गोट करूंक फावो ते आत्मीक उपाय आपल्या लोकांच्या संस्था आनी खात्या वरवीं घेवन वावरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता हांव तुका. वेगवेगळे कुडीचे मोनाचे आनी ओतम्याचे पिडेक लागून कोश्टवतात तांणी आपले दोळे खुरसार मारलोल्या जेजूचेर दवरून आपले पिडेक फुडो करूंक काकलूत बोरवांसो आनी भावार्थ मागूंक आनी जेजूच्या जिवनपणांत जोयत मेळ्ळां तें भावार्थान आनी सोंसणिकायेन जिवंक बापा लागीं तांचे पासत मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता हांव तुका. जी मोरनाचे तोणेर पावल्यांत तांणी आपलो बोरवांसो जेजूचेर गोट दवरून आनी कसलेच वांकडे वायट उपाय घेयना जावंक, पूण जेजूचेर आपले दोळे लावन निमाणो वेळ पासून सोंसणिकायेन भावार्थान आनी बोरवाशान जिवंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता हांव तुका. आमचे तोरेकवार पिडेक इलाज दितोले दोतोर आनी नोर्सी आनी परामोस करतेल्यांनी जेजूचे जाणवायेचेर आपले मोन घालून आनी ताच्याच आदारान कोश्टवतल्यांक धीर आदार दिवन तांचो बोरवांसो वाडोवंक पेकोवणेचे दूत जावंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता हांव तुका. आमच्या राजकी आनी समाजीक फुडाऱ्यांनी दर मनीसकुळाच्या जिविताचें मोल आनी अर्थ समजून घेवन फावो ते जिवीत राखतले उपाय सोदून काडून वावरूंक बापाची कृपा आनी जाणवाय तांकां सान फ्रांसीस शावेरा वरवीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता हांव तुका. भोव दयाळ बापा, तूं आमचो मोग करताय देखून आमची मागणी आयकोताय. ही उदगारलोली आनी ओगेपणान तुजे मुखार दवरलोली आयच्या दिसा आमची मागणी तुजे मोहिमेक आनीक तुजें राज विस्तारूंक उपकारतात जाल्यार आमच्या उत्मीक फायद्याक पडटात जाल्यार ती आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं.
बापा बेचूक तुका तुझ्या आनी सोऱ्या वांगडा तेचे आमी समोर टिकां ते तूं मानून घे म्हूण मागता नाल्गोड्याच्या मांसा रोगतान मिसळून तुगे दोयालपणान तेचे आमी समोर टिकां ते तूं मानून घे म्हूण मागता नाल्गोड्याच्या मांसा रोगतान मिसळून तुगे दोयालपणान उबी रावया. म्हज्या भयणी बाबांनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण मागात. देवा, आमच्या प्रितीच्या बापा, तुज्या मानांक भेटोवंक फॉर्मायलाय ती पवित्र देणी मोवाळायेन मानून घे. तांचे वरवीं आमीच तुज्या दोयाळ काळजाक मानच्याक तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक आमकां तुजे कुरपेचें बळ दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं आमची काळजां उबारूया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूळ तुवें रचलें. ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळीं रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकाणटा थारोण मेळ्ळोली तुजी पोरसां. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासता तुज्या संतां भक्तांची सोबा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोसान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड
तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोरोराचें हें रोगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूट पोरगोटुया. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन भोवना वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सुबेस उगडास कर. आनी लियो आमच्या भाग्यवान बापा, फिलिपनेरी कार्डिनल फेरांव आमच्या गवळी बापा, सिम्याव आमच्या दरे बिस्पा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो सुत्र मेल्ल्यात ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोती मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया करून मागता. आंकवार मरे देवाची माय सांगती, भाग्यवन जुजे च्या पती सांगता, भाग्यवन धनदुता, भाग्यवन फ्रांसीस शावेर आनी सर्व कालिदुका मांडल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उद्दार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय
पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवें आसूं एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटली आमची कागलूत कोर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटली आमची कागलूत कोर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती शेवतेल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी शेवंक वेतां ती आमची जोटी आनी कास ताडेन आसां पूण तुजे काकलुतीन आमच्या आत्म्याक आनी कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयलोली सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या काळजांत म्हाका भलायकी मेळटली. थोड्यो कळवण्यो. कातोलीक धर्मान जाणे बाप्तिजमाचो संस्कार घेतला फकत तांणी कम्युन्याव घेवंक दोनी बाजूंनी फुडें सरचे. While we greatly appreciate the presence of the members of other religion at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may come forward to both the sides of the aisles to receive the Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलिक धर्मामध्ये ज्यांनी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यांनी ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कातोलिक कलीसिया में बाप्तिज्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. Co się udo, uciągnij jak morbiznicie, jątra colu polubecie, duši pogor makna dziwi, na Božezu, ani podmi. Duši pogor makna dziwi, na Božezu, ani podmi. Purna casa, tela ponti, tela vini, canto lolo ruka, canto, migor lolo curisando, duši pogor makna dziwi, na Božezu, ani podmi.
तुझी मोगोर magnadziwi, amor Jezu, ani podwi. Tu zał nas, oroniat to sładik mana, nie uczy co uciaka mo, Izraela dzień korba udo, duży pokor magnadziwi, na Bożecu, ani podmi. Duży pokor magnadziwi, na Bożecu, ani podmi. सोगली आमचे दोळे दांपोवया आनी ओगेपण सांबाळून काळजांत शेवलोले जेजूचे असणे अनुभवून ताका दिनवासूया. प्रार्थुया. सर्व पदवीदार देवा, आमच्या दोयाळ बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या संस्कारांत वांटो दिवन तुवें आमकां संतोशान भरल्याय. तुजे मोगाचे वेंगेंतली आनी आमच्या भाव भयणीच्या एकवटांतली वेगळी सरूंक कदींच आमकां निर्मू नाका. हो उपकार आमी मागता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. सगळीं बसूया. आयची मिसाची भेट संभ्रमलोल्या फादर रोजारियो आनी देवा उतराची मोडणी केल्ल्या डिकन एरन आनी तशेंच ह्या मिसाच्या बलिदानांत भाग घेतलेल्या सगळ्या यादनिकांक आमचे दिनवास. तशेंच गायन मंडळीक आनी ह्यो सेवा धर्म केल्ल्या भाव भयणांक आमचे दिनवास. आयज सान फ्रांसिस्क शावेराच्या नवेनाचो तिसरो दीस. दिसपोट्या मिसाचो वेळ 6, 7:15, 8:30, 9:45, 11, 3:30, 5 आनी 6:15 इंग्लीश भाशेंत मीस जातोले. कुमसारांक तुमच्यान बासिलिकेच्या साक्रेसींत सकाळचे 5:30 ते 11:30 आनी सांजेचे 3 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता. तशेंच म्हज्या दावेक बायल्यान कावन्सिलींग हाची वेवस्था केल्ली आसा. कोणाक वचूंक जाय जाल्यार वचूंक जाता. सकाळचे 8:30 ते 12:30 आनी सांजेचे 3:30 ते 5:30. तुमी सान फ्रांसीस शावेराचे रेलिकेचो उमो घेवंक भायर सरतना थंय आमचे दियाकन भाव आसतले. तुमकां जाय जाल्यार तुमचेर हात दवरून मागणे करूंक घेवंक जाता. दर सकाळी 5 ते सांजे 6 पर्यंत बासिलिकेंत पवित्र संस्काराची बुजोवन जाता. तुमी थंय जेजू सांगाता वेळ सारूंक जाता. ह्या मिसांत भक्तीपणी वांटो घेतलेल्या तुमकां सगल्यांक आनी ह्यो वातावरण पवित्र करूंक वावुरतल्या सगल्यांक तुमकां आमचे दिनवास. फाल्यांचो दीस स्थळांतरीत भाव भयणांक पासत भेटयला. आयज पिडेस्तां पासत भेटयलोलो दीस.
3.5 वरांच्या मिसाचेर तांचेर केरीत मागणे आसतले. ह्या बाबतींत तुमकां व्हेकल पास जाय जाल्यार बासिलिकेन कंट्रोल रुमांत मेळटले. 29 तारखेर सगळ्या याज्ञीक आनी धार्मीक भावांक भेटयलोलो दीस. त्या दिसा याज्ञीक आनी धार्मिकां पासत आमी केरीत भाशेन मागतले. फाल्यां 9:15 वाजता अंतरधर्मीक जमात इंटर रिलिजियस मीट आसतली. त्या दिसा 9:15 आनी 11 वरांचेर मीस आसचे ना. जमात सोमतोच मीस जातले 12:15. उबी रावया. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सोर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सगळी बराबर सान फ्रांसीस शावेराचे मागणे म्हणुया. सान फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुझे काळीज सगळेच लासताले. देखून जेजूचे नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जिवीत धरून मेलोय. ह्या पासत बापाक स्वर्गार मोहिमेन बोल्लोलो आनी संवसारान तुजी कूड घेवन दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोषान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचे पासत तुजी विनंती मागता. जोन एकल्याक आपणाक जाय ते मागचे. म्हणुया. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोदीन ते शार्ती पावय म्हूण मागता आनी सगळ्या पासत तुजे बराबर जेजू वरवीं पवित्रात्म्या सवे बापाक वाकांताव. आमेन. फुलां भेटोवंक वो फुलां हाडूंक पयशे दिवंक सोदतात जाल्यार बासिलिकेच्या लिटर्जी डेस्कार वा कंट्रोल रुमांत दिवं जाता. तुमच्या काशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकय सांडोली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बासिलिकेच्या हेल्प डेस्काशी वचून दिवचे. कोणीय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वो बासिलिकेच्या कंट्रोल रुमांत वचून कळोवचें. कसलोय दुबावाची वस्त 2 तारखेर से कॅथेड्रलाचो यूथ